हालेलुया अर्गान जेजू प्रेज द लॉर्ड. आमकां सदां काळ देवाक आमच्या सांगाता रावूंक आमी आशेवचें जाल्यार एक काम केल्यार पुरो. हर एका घडये आमी देवाक मेसवचें मात्र आमी करता आसतना हेसलो एक निर्धार आमी करता आसतना आमच्या जिवितांत केल्यार पुरो. तर देवाक मेसवचें हांवें करीचें जाल्यार हांवें कशें करचें, कितें करचें, देवाक कितें लागशिल्लें मोगाचें म्हणून कशें म्हाका कळचें. वय भाव भयणीनो, खंडीत जावन मनशाक आपणाच्या स्वंत बुदीत थावन स्वंत बोळा थावन देवाक कितें बरें लागता, कितें कुशेचें म्हणून जाणा जावंक खंडीत साध्य ना. देवाची कुशी जाणा असो एकल्याक मात्र, पवित्र आत्म्याक मात्र. होली स्पिरीट नोज वॉट इज प्लीजिंग टू गॉड, nobody else. Only Holy Spirit knows what is pleasing to God. If you have received Holy Spirit, surely the Holy Spirit will guide you to do what is pleasing to Jesus. पवित्र आत्मो आमकां सांगता, पवित्र आत्म्याच्या विशांत जेजू आमकां सांगता, पवित्र आत्मो देवाक कितें बरें लागता आनी तें करूंक आमकां सदांच प्रेरीत करता. तर पवित्र आत्मो आमचे भितर आसल्यार मात्र देवाक मेसवचें आमकां करूंक साध्य जाता. आनी ताच्या मुखांतर आमकां निरंतर देवाचें हाजारपण आमकां अनुभव करूंक साध्य जाता. आमी एकसुरपणांत जियेनाव, आमी थंयसर एकसुरपणांत रावूंकी आशेनाव. बगर देवाचो आमच्या मोदें आसा, देव म्हज्या सांगात आसा, हांव एकसुरो न्ही, एकसुरी न्ही, बगर म्हजो बाप म्हज्या सांगात आसा, जेजू म्हज्या सांगात आसा म्हणून असलें कॉन्फिडन्स आमकां आसता. कित्याक म्हळ्यार आमी कितें देवाक मेसवता तें मात्र करता, तवळ मात्र हें साध्य. देखूनच जुआंवच्या वांजेलांत जुआंवची शुभ वार्ता चॅप्टर 16:13 आमी वाचल्यार कळटा. जुआंवचो वांजेल चॅप्टर 16:13 थंयसर सांगता. काडी आमी गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 16:13 अशें आसा. सतासो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना, आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो, आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती म्हजे थावनूच घेतलो, आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. वय भाव भयणीनो, हें सक्कड पवित्र आत्मो केदाळा आमचे थंय येता, तें सक्कड आमकां कळीत करून दिता. कितें सक्कड हांव आयकलां तें सगळें तुमकां कळीत करून दितलो. म्हजे थावन तो उलयतलो आनी देवाची महिमा परगट करतलो, महिमा तुमकां दितलो म्हणटा. पवित्र आत्मो केदाळा आमचे थंय येता, तो कितें करता? तो देवाची आलोचन कितें, देवाची कुशी कितें तें आमकां बोधन करून आमकां खंय वापून व्हरता, आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. तर भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत कितेंय काम करिना जाल्यार खंडीत आमकां देवाक मेसवची सताची वाटांत जियोंक आमकां साध्यच ना. वय आमकां दुसऱ्या वाटांनी चलयेत, पूण संपूर्ण सताक जेजू जावन आसच्या त्या सताची वाटेक जेजू म्हणटा, हांवूच ती वाट, हांव मात्र ती वाट म्हणटा. वय सताची नीज वाट हांव मात्र म्हणटा जेजू क्रिस्त. आनी त्या सत आनी नितीची वाट जावन आसच्या जेजू क्रिस्ता थंय आमी रावून जियेचें जाल्यार, देवाक मेसवची जिणी आमी जियेचें जाल्यार, साध्य जायचें जाल्यार आमी पवित्र आत्म्यान आयकुची जायचें, पवित्र आत्म्या मुखांतर आमी आयकुची जायचें, पवित्र आत्म्याचो थाळो आमी आयकुची जायचें. आनी पवित्र आत्मो आमकां कितें सांगता तें मात्र आमी करता आसतना कितें जाता? आमी देवाक मेसवची जिणी जियेता, आमी देवाक मात्र मेसवची जिणी आनी भुरगीं जाता, बापाचीं भुरगीं जाता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयल्ल्या वेळार 8वे अध्याय आनी थंयसर 15व्या वळेंत आमी पळयल्यार देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा खाल कोण जियेतात गी तीं सगळीं देवाचीं भुरगीं जावन आसात. केदाळा आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसा, तवळ मात्र बापाक आमकां मेसवची जिणी जियोंक जाता. जर तर आमी देवाचीं भुरगीं जाल्या मात्र
पवित्रत्म्या मुखांत्र आमी बापाक मेसवंक आमकां साध्य जाता. आमी पवित्रत्म्या मुखांत्र नव्यान जल्मून देवाची भुरगीं जाल्ल्या वेळार देवाच्या आत्म्या खाल प्रेरीत जावन आमी चलत आसतना खंडीत जावन बापाक सर्गींच्या बापाक आमकां मेसवूंची जीण आमकां जिवंक साध्य जाता. मात्र न्ही तो कितें सांगता तें आमकां करूंक जाता. आमच्या जाणवायेन न्ही, आमच्या खंयच्याय बुदवंतकायेन न्ही, बगर आमकां ह्या संवसाराच्या ह्या जाणवायेतावनी न्ही, आमच्या खंयच्याय ह्या संवसाराच्या जाणवायेतावन न्ही, बगर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणातावन मात्र आमकां बापाची खुशी करूंक जाता. आनी तसलें प्रेरण आमकां आसल्यार मात्र सदांच काळ देवाक जेसूक मेसवूंचें जिवीत आमकां जिवंक साध्य जाता. आमी देवा तावन जल्माल्लीं, देवा तावन रुपीत जाल्लीं, देवा खातीरच आमकां देवान विंचून काडलां. देवा खातीर मात्र बापाची खुशी आमी जारी करूंक आमकां विंचून काडलां, आमकां रुपीत केलां. आज देवाक मेसवूंचें जिवीत आमी जियेतना कितें जाता भाव भयणीनो? खंडीत आमी एकसुरी जायना, बगर बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचें हाजारपण, त्रयेका देवाचें हाजारपण आमच्या संगाता सदांच काळ आसता. आनी देवाचें हाजारपण आमच्या संगाता आसतना आमचे थंय धैर्य आसता, आमचे थंय समाधान आसता. पूण पवित्र आत्मो आमचे भितर निवास करनासा म्हणून आमी विसरून वचो. हो पवित्र आत्मो आमचे थावन निश्चेतन जावन असो. आनी पवित्र आत्मो केदाळा आमचे ते निश्चेतन जाता ताचो ताळो आमकां आयकूंक साध्य ना. आनी कितें देवाक मेसवता तें जिवीत आमकां जिवंक साध्य जायना. आनी पवित्र आत्मो केदाळा आमी निश्चेतन करता म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक आमी निश्चेतन करूंक साध्य आसा. जागृत करा, पवित्र आत्म्याक निश्चेतन करूंक साध्य जाता. जर तर पवित्र आत्म्याक आमी निश्चेतन करता आसतना कितें जाता? पवित्र आत्मो जर तर निश्चेतन जाता जाल्यार कितें जाता म्हळ्यार देवाची खुशी आमकां करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमकां बापाची खुशी कितें म्हणून कळीत जायना. देव कितें आशेता आमकां कळीत जायना. आमच्या बुदवंतकायेक हें कितेंय समजना भाव भयणीनो. आमच्या बुदवंतकायेक बापाक बेसवंक जायना. आज आमकां तर मायंडाक कोणें दिचें, आमच्या मोतीक कोणें दिचें म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें काम हें जावन आसा. आनी पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण दिता. केदाळ आमी पवित्र आत्म्याक निश्चेतन करता खंडीत बापाक आमकां मेसवंक जायना. आमी कितें करता पवित्र आत्मो निश्चेतन जाताना? आमी आमची खुशी करूंक पळयता आनी आमकां मेसवंक पळयता. वय भाव भयणीनो, केदाळा पवित्र आत्मो थंयसर निश्चेतन जाता. आमच्या मोतीक खंयचेंय सिग्नल वचना. कितें खंयचें तें सिग्नल देवाक मेसवूंचें सिग्नल आमचे तावन तुटून वता. आनी तवळ आमी कुडीच्या सैमांत आमी जियेता. आमचे थंय पवित्र आत्मो आसल्यारय आमी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल न्ही, बगर आमच्या कुडीच्या त्या प्रेरणा काल जियेता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8 आमी पळयल्यार रोमाकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 8:7 आमकां कळटा दिसता. आमी काडया चॅप्टर 8:7 थंयसर आसा, कुडीची अपेक्षा देवाक विरोध. देवाच्या कायद्याक ती काल जायना आनी काल जावंक निजायकी तिचे वरवीं साध्य ना. पसत रक्तामासाक काल जाता ती देवाक मानवानांत. म्हळ्यार हांगासर कुडीची अपेक्षा देवाक, कुडीची अपेक्षा म्हळ्यार कुडीच्या अपेक्षांत बुडून आसची मोत आमी पवित्र आत्म्याक घेतल्यारी, पवित्र आत्मो आमच्या भितर आसल्यारी, जर तर कुडीच्या सैमांत आमी जियेता जाल्यार आनी त्या पवित्र आत्म्याक आमी निश्चेतन केलां जाल्यार आमी देवाक मेसवंक जायना. केदींच मानमानांत देवाक मानमानाव आमी आनी कुडीच्या सैमांत आमी जियोवची साध्य जाता. आनी कुडीची अपेक्षा कितें जावन आसा? कुडीच्या अपेक्षा दवरून आमी मोतीन जियेत आसतना, ह्या कुडीन जियेत आसतना देवाक आमी विरोध जाता आनी देवाक आमी मानमानाव बगर आमच्या कुशेकाल आमी जियेता आनी देवाक मानमानात आसली जिणी आमी जियेता. वय देवाक मेसवंक साध्य ना. तर भाव भयणीनो, आमी देवाक मेसवंक साध्य जायनातल्या वेळार कितें जाता? खंडीत जावन भाव भयणीनो आमी सैतानाक मेसवता. भाव भयणो, केदाळा आमी देवाक मेसवंक जिणी जियेना तवळ आमी सैतानाक मेसवयता. भाव भयणीनो, आमकां दोगांयकी सांगाता मेसवंक जायना. आमकां एकत देवाक मेसवं येता वा सैतानाक मेसवं येता. दोगांयकी सांगाता मेसवंक आमकां साध्य ना. भाव भयणीनो, एकत सैतानाक मेसवयता ना जाल्यार आमी देवाक मेसवयता. जेसू कितें सांगता? हांव
बापाक मेस वातात असले बापाक मान वातात असले मात्र करचे वरवीं आज बाप म्हज्या सांगात आसा हांव एक सुरू न्ही हांव थंय ना म्हणून हांव एक सुरू न्ही म्हणून थंयसर थंय बळादीक रितीन जेजून सांगचें आमी पळयता कित्याक पासून कित्याक म्हळ्यार जेजून थंयसर ताच्या जिणेंत बापाक मेस वातात असलें मात्र ताणें केल्लें जावन आसा केदाळा आमी सैतानाक मेसूनचें करता गी तवळ आमी सैतानाच्या सांगातात आसता आनी सैतान आमच्या सांगात आसतना कितें जाता आमचें तें समाधान आसना आमचें जिवीत एकसूरपणाची जिणी जियेले बरी आमकां अनुभव जाता आनी जायते रितीची भे आतंक निरास आमचें तें उपजाता भाव भयणीनो आज कितलीं क्रिस्तांवां पवित्र आत्मो आसल्यार पवित्र आत्म्याक थंयसर निश्चेतन करून जियोवचे वरवीं कितें जावन आसा थंयसर कुडीच्या सैंबाक जियोवन आसात थंयसर पवित्र आत्म्याक निश्चेतन केल्ल्या वरवीं थंयसर तांच्या कुडीच्या सैंबात हांव आनी कुडीचे सैंब थंयसर तांचे तें बोळादीक रितीन थंयसर उपयोग जाता मात्र न्ही थंयसर देवाच्या विरोध म्हळ्यार देवाक दुस्मान जावन आमी जियेता केदाळा आमी कुडीच्या त्या सैंबाक पासून जियेता कुडीच्या कुडीच्या अपेक्षा प्रमाणे जियोवची देवाक विरोध जावन आसा वय कुडीच्या सैंबात आसचें आमची मोत केदाळा कुडीच्या सैमांत म्हळ्यार आमची मोत केदाळा ह्या कुडीच्या गरजांक मात्र पळयता तवळ देवाच्या विरोध आमी जियेता तर भाव भयणीनो देवाक दुस्मान कोण सैतान पूण हांव केदाळा ह्या कुडीच्या सैंबाक वळख जाता तवळ सैतानाक आमी एक फ्रेंड जाता आनी देवाक विरोधी जाता भाव भयणीनो वय आमी हे कुडासाक दवरया पवित्र आत्म्याक आमी निश्चेतन करनासतना आमी जियेवया भाव भयणीनो खंडीत आमी ताका केदींच दुख्ख येनासतना जियेचें पवित्र आत्म्याक आमी दुखोवन वचो भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मो मात्र आमकां देवाची खुशी करूंक साध्य पवित्र आत्मो मात्र आमकां प्रेरीत करता बापाची खुशी कितें करूंक कित्याक पासून पवित्र आत्म्याक दिला जेजू बरी आमी जायचे जेजू बरी आमी जियेचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा जेजू बरीच आमी जियेचें म्हणून जेजू बरीच जायचें म्हणून बापान आमकां त्या पवित्र आत्म्याक दिला जर तर आमी त्या पवित्र आत्म्याक दुखयता निश्चेतन करता तवळ देवाच्या हजारपणांत आमकां जियोंक जायना आमी तें हजारपण होगडायता आनी तवळ परत आमी गुलामपणाक पातकाक पडचें थंयसर संदर्भ चड आसात आज आमी जागृत रावया आज आमी जागी जाया भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याक खंयच्याय विशयाचेर आमी दुखोवन वचो भाव भयणीनो पवित्र आत्मो कसो थंयसर निश्चेतन जाता म्हणून आमी पळया तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत चॅप्टर 5:19 थंयसर बरयलां आमी वाचया थंयसर बरयलां पवित्र आत्म्याचे वाटेर अडखल घालिनाकात म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक दुखयनात पवित्र आत्म्याक निश्चेतन करिनाकात म्हणून थंयसर सांगता हांगासर हें सांगून जाल्या उपरांत मुखार आनी फाटीं आमी थोडीं उतरां आमी वाचल्यार कशें पवित्र आत्मो निश्चेतन जाता कसो पवित्र आत्म्याच्या वाटेक आमी आड वेता म्हणलें आमकां कळीत जाता थंयसर 16व्या वाक्यांत आमी पळयल्यार सदांच कुशली जाया कळनासतना म्हाका सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिया क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय वय प्रावादीक उतरांची बेपारवा करिनाकात त्या सगळ्यांची परिक्षा करून जातस बरें कितें म्हूण दिसता तें सांबाळन धरा खंयच्याय तराचें वायट जावं तें पयस करा हांगासर 16व्या वाक्यांत हांव 22 वर्सां म्हणसर आमी पळयल्यार थंयसर कळटा 16व्या वाक्यांत अशें आसा थंयसर मोदेंत बरयलां ह्या वाक्यांच्या ह्या उतरांच्या मोदेंत बरयलां पवित्र आत्म्याच्या वाटेक आड वचनाकात पवित्र आत्म्याक निश्चेतन करिनाकात तर पवित्र आत्म्याक केदाळा आमी निश्चेतन करता म्हळ्यार सदांच कुशाली जायनासतना म्हळ्यार अर्गां दिनासतना वा मागणें करिनासतना आनी थंयसर पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसून एका घडये देवाक अर्गां दिनासतना जियेतना आमकां खंडीत पवित्र आत्म्याक आमी थंयसर दुखयता भाव भयणीनो हांगासर केदाळा पवित्र प्रवादीची उतरांची बेपारवी आमी करता आनी सगळ्याची बेपारवा आमी करता गे त्या सगळ्यांनी आमी पवित्र आत्म्याक दुखयता प्रवाद्यांनी सांगलें पवित्र थंयसर सगळ्यांची परिक्षा करून जावन तें कितें बरें आसा तें सांबाळन धरा म्हळ्यार प्रवादी कितें सांगता तें बोधन करतना तें सगळ परिक्षा करून पळया आनी खंयचें बरें आसा खंयचें तुज्या जिणेक बरें आसा तें सगळें उतरां थावन तुमी घेया म्हूण सांगता आनी हर एक वायट थावन तुमी विंगड जावा खंयच्याय एक तराचें वायट जावन तें पयस करा म्हूण सांगता हांगासर धर्माच्या विशयान खंयचें सांगू ना बगर आत्मीक रितीन आमकां सांगता कश्टांचे विशय हांगासर सांगू ना बगर आमकां
अर्थ जावचे विशयत हांगासर सांगल्या भाव भयणीनो देखूनच ह्या उतरांक ही उतरां आमी आमच्या काळजान दवरन आमी जागी दवरया आमी पवित्रत्म्याक सोडून दिवया केदाळ पवित्रत्मो आमचे थंय उच्चेदीत जाता उत्तेजीत जाता म्हळ्यार एक्टीव जाता तवळ आमकां तो कितें बरें कितें वायट आमकां तो कळीत करता आनी देवाक कितें मन बाता तें आमकां तो कळीत करता पवित्रत्मो केदाळा आमचें तें उत्तेजीत म्हळ्यार तो एक्टीव आसता तवळ खंडीत आमकां तो शिकयता कितें सत सता कुशीत आमकां चलयता सत संपूर्ण सत आमकां जियोंक जाता आनी बापाक मेसोवची जिणी आमकां जियोंक साध्य जाता तवळ बापाक आमी मेसवयतना आमी कोणी एकसुरी न्ही आमचें तें कोणाक एकसुरपणाचें अनुभव जायना भगर आमचें तें धैर्य आमकां आसता आमचें तें कॉन्फिडन्स आसता कित्याक म्हळ्यार देव म्हज्या सांगात आसा जेजू म्हज्या सांगात आसा इमॅन्युएल म्हज्या सांगात आसा म्हणलो कॉन्फिडन्स इन्नर बोल्डनेस भितर तावन एक बोळवून तो रितीन आमकां अनुभव करूंक साध्य जाता आमच्या आत्म्यान तो अनुभव करूंक साध्य जाता देखूनच भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताची उतरां आमच्या काळजांत दवरया भाव भयणीनो देवान म्हाका एकसुरपणांत दवरुना बगर हर एका घडये देवाक मेसोवची जिणी हांव जियेतां आनी देवाक मनांत असलें कसलेंच हांव करिना वय भाव भयणीनो असलो निर्धार आमी करया भाव भयणीनो आज तावन म्हज्या जिवितांत जेजूक मन बाता तसलें जेजूक थंयसर बरें दिसता तसलें मात्र करन बापाच्या हाजारपणांत देवाचें भुरगें जावन पूत आनी धूव जावन हांव जियेता म्हणलो असलो तीर्मान आमी करया आनी इमॅन्युएल जेजू ह्या निर्धारा सांगाता आमच्या सांगाता आसा आमेन.